जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा त्या संदर्भात तुमकां ब्रीफ करता. बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान आमी फाटल्या 2 वर्सां जवळ 34 घरां बांदून ताजी चावी दिल्यो आनी आमगे 6 घरां अंतीम टप्प्याचेर आसा. फुडले केन्नाय म्हणजे फुडले 15 दिसांच्या म्हयने भितर चावी दिवपाचो कार्यक्रम जातलो. त्यामुळे सबंद गोंयभरांतल्या लोकांक एक उत्सुकता आसा. त्यामुळे एखादें घर खंय तरी पडलें आसत जर जायत, एखादा मनीस असाय हातांत आसत जर जायत, तो निश्चितपणे फोन म्हाकाय करता, म्हणजे ट्रस्टाचे जे कांय वांगडी आसा किंवा जे कार्यकर्ते आसा तांकांय करता. म्हणून एक क्लियरिटी सगळ्यांक येवची त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आज हे सविस्तरपणे ह्या पत्रकार परिशदेच्या माध्यमांतल्यान ब्रीफ करता की बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान श्रमधाम ही नवी कन्सेप्ट जो आसा हांवें आनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी काणकोण म्हालांत सुरवात केलो. आनी काणकोण म्हालांतले एक गरीब हताश निराश जे लोक आसात, ज्या लोकांक घर बांदपाची ताकद ना आनी अशा लोकांक घर बांदपाचो उपक्रम सुरू जालो आनी म्हणटा म्हणटा आज आमी 40 घरां जे आसा आमी पुराय करपाक पावले. आनी त्यामुळे आज आमी एक व्यवस्थीत ताजो ढाचो तो सबंद गोंयच्या लोकां पर्यंत पावतो. त्या दृश्टिकोनांतल्यान फुडली जी स्टेप्स आसा आमी घेवपाक सोदता. तातूंत सगळ्यांत म्हणजे ह्या योजनेक कोण इलिजिबल आसा जाल्यार सगळ्यांत पयलें म्हणटा तो मूळ गोंयकार.